आमी गायज एक भुरग्या लागून रडना काय ओके हिंगा संवसारां इतलीं भुरगीं आहात जे तांकां निड्स आसताय तांकां आदार जाय आसता पयशा आदार ड्रेसां युनिफॉर्म जेवणाचो आदार काय जसो जायत आदार जाय आसता तो करे तो दिये ना मग चाडयो खबरो करना काय ओके. गुड आफ्टरनून गायज वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. कशी हाय तुमी सगळीं समजता सगळीं बरी हाय मू तेच भाशेन हांव अलिशा आनी आमगे टायगर होच हिंगा आहा दाखयत तुमकां. गुड आफ्टरनून गायज कशें हाय तुमी सगळीं सजमता हाय म्हणून कॅम माय बॉय डोंट आनी काल तुमकां हांव चड मेळना कित्याक हांवें सगळें मस्तिको सोडलेले कित्याक ही वॉज बिजी आपणागेलें डीप क्लिनींग तुमकां दाखोवपा आनी तुमी सगळ्यान ताका जाय जाणांनी कमेंट घायले वेल डन म्हूण आनी लायक बरें दिसता म्हूण किचन. सो थँक्यू तुमकां लायक मस्ती सदां डीप क्लीन करता आम कोत्ताय साफ बट मस्ती कोत्ता तशें करून आमकां जायना डीप क्लिनींग करपाक. आनी गायज सोचो येयलो तुमकां गुड आफ्टरनून म्हणपाक आमगेलो बॉय तात कोत्तालो हिंगा मातशें न्हिदलो आसलो डिस्टर्ब केलो बेजार आसतलो. यू वॉन्ट टू से गुड आफ्टरनून एवरीवन. केसे हाय तुमी सगळीं समजता सगळीं बरी हाय म्हूण आनी हांवूय बरो आहा वचो एश करून उदार जावन न्हिदलोलो ओके. म्हाका दाडान डिस्टर्ब केलो सॉरी माय पूत. राग येता न्हिदलो कडेन आनी स्पेशली हांवेंच तेन्ना ताका सारकी आनी उमेद येता म्हणजे झगडीं जाय ताका मुकोडे. सो गायज आयच्या दिसान मुकोडे सारके 2 टॉपिक आहाय आनी दोनूय इंटरेस्टिंग टॉपिक गायज पयसो ते सांगता हे दोनूय टॉपिक तुमी प्लीज चोय ओके. आनी म्हाका दोनूय टॉपिकांचे म्हाका तुमगेले कमेंट जाय ओके. सो फर्स्ट टॉपिक आतां तुमकां सांगता आमगेले बेबी नाव व्हॉट्स नेम रायजा. सो बेबी रायजा शी इज फ्रॉम स्विडन ओके. आनी तें बरें कांतर कोत्ता बरें सिंगींग कोत्ता आनी तुमी चोयलाय आसतलो तेका गोवा डेयाक ओके. ताणें बरें कांतार म्हणलें आनी गायज जेन्ना तें कांतार म्हणटालें हांवें ताका फूल रिकॉर्ड केल्लें तेका न्हू आनी सगल्यांक जी कोण आमगेली गोवा डे आहली हांवें सगळ्या रिकॉर्ड केल्लीं ओके. आनी म्हाका बरें दिसलें जेन्ना हांवें तांकां तेंगे कांतरां ती कॅप्चर केल्ली आनी हांव उमेदीन गायज ती घालपा आहलो आनी गायलीं गायज हांवें म्हगे जे गोवा डे जो हांवें ब्लॉग केल्लो तेजे हांवें गायलीं. बट गायज रायजा गेलें कांतार हांवें घालूं ना ओके. तूं म्हणटली हांवें कित्याक घालूं ना गायज हांवें एक बरी व्हडली मिस्टेक केली आनी ती मिस्टेकी लागून गायज हांव इतलो सॅड जालो. आख्खो रात हांव एडिटींग कोत्तालो तुमी जाणा आसतलो हांवें ब्लॉग म्हगेलो 11 घायला हरशीं हांव 7 घालतां. आय वॉज व्हेरी अपसेट म्हणजे ते तकल्या न्हू जातालें अरे हांवें कितें केलें बाय मिस्टेक गायज म्हगेलो तो डिलीट जालो ओके. फ्रॉम द फोन कित्याक न्हू कॅमेरा तेणें चार्जिंगेर लायलोलो गायज आनी चार्जिंगेर लायत म्हणल्यार तो म्हणपा लागलो आपण फोनाचेर काडटलो. सो तो बेडो धांवन गेलोलो स्टेजी कडेन तेगेलें काडपा ओके. सो ते काडले तेणें एंड कितें केलें कित्याक आमगे एक पाटी जालें आमी ट्रान्सफर कोत्ताय सगळे फोनाचे आनी फोनाचे एक पाटी एडिट कोत्ताय. सो तो फोनाचे एडिट करपा आनी गायज तुमी म्हणटली ती म्हगे सेव ना काय आयट्यूनाचे गायज फॉर सम रिजन गायज आख्खो तो म्हगे फायलो डिलीट जालो ओके. आख्खो थिंगाचे जे हांवें मोबायलाचेर काडलो ते तेगे बडे घालूं हय तेगे मेळो ना गायज हांव इतलो अपसेट जालो सारको हाली म्हणटा हाली चोय गो म्हणटा काय बरें तेका हांवें 2-3 क्वेश्चन केल्लीं तेकडे जाय जाणा कडेन हांवें क्वेश्चन केल्लीं आनी तेणें म्हाका बरो रिप्लाय दिल्लो जायते हांवें धाकटे यंगस्टरां तूं कितें मॅसेज दिवपा सोदता आनी कितें गायज तेणें म्हाका इतले बरे आन्सर दिलोले म्हाका न्हू आख्खे राती हावपा लागलें सारकें जिवा हांव म्हणलें आतां सगल्यांकय घालतलो आनी हे धाकटुले जे बेबी लायक तेगे मामी मेसेज केली दॅट आय विल टेल लेटर ऑन. सो गायज माका आख्खोगूत हावपा लागले काळजा लायक आख्खे सगल्यांकय घालता आनी जे बरें कांतार म्हणलोलें ते बेबी आनी हांव तेका उलयला आनी तेका बरें तेका हांवें प्रेज केला आनी हें म्हणटलें की आपल्या गेलो ना विडियो थिंगा तेंय सेट जातलें चिंतना गायज आख्खोगूत मिस्टेक कोत्ता हांव लायक एडिट कोत्ता सोडून आय वॉज व्हेरी अपसेट. हालीशा सांगलें हाली म्हणलें आमकां जायना म्हणजे मातशें ट्राय करया. सो हांवें म्हगे कंप्युटराचेर गायलें चोयलें ना कांयच ना फायल ना. हालीशा सांगिल्लें एक काम करया तेगे मामी एक मेसेज घालया फोन करून विचारया. आली सांगलें मातशें प्लीज एक ट्राय करया. सो नाव अली विल टेल वॉट अली डीड. हांवें मेसेंजराचेर तेका ग्लोरिया तेगे मामगेर हांव तेका मेसेज केली. तुमी जाणाय गाय जेन्ना केन्ना फेसबुकाचेर न्यू आसता एक पाटी ती मेसेज चोवपा वचनाय तेंक मेळनाय ती. सो तें बाडेन ती चोवना ओके. आनी आय वॉज लायक व्हेरी अपसेट रातीको मस्ती बेजार आहा म्हूण म्हाका बरें दिसना आनी तेणे बाडेन काडलो न्हू आनी ते बेबी इतू बरें कांतार म्हणटा ओके. आमकांय जाय आसलोलें कित्याक आयज काल भुरगीं न्हू थोडी इंग्लीश उलयताय सारकी एक्सेंट काण इंग्लीश उलयताय हिंगाची. बट ते बेबी कोंकणीन कांतार म्हणल्यार लायक आमकां सारकें लायक बरें दिसलें वॉट यू से लागून. सो आमकां लायक जिवा लागून लायक ओके भुरगीं हाय म्हूण आजून यंग आपणागे पेरंट्सां जी मामी तेगेली तेका हितू मोटिवेट कोत्ता तेका कांतरां आपण कोंकणी उलयता ते कडेन सगलो
बिकॉज शी वॉन्ट्स आमगे मदर टंग लायक कितें म्हणटा रे तें उतर आमगे कोंकणी हय गोंयची भास हें केलोली So guys, yes, Alishan my message केली, message reply येऊ ना, it was what time you message around? अराउंड 11:30 11:30 म्हणल्यार guys ती न्हिदोंक गेली आसतली, बट तरी आसतना न्हू हांव मुगे मिस्टेक करीता लायक मुगे ते चिंतून येता. हांवें म्हणलें कोत्ता आनी चोय म्हाका देवूय म्हणजे घालून दिना असो म्हणजे 2-3 फाटी येयले. आलिशा म्हणलें आयज म्हणल्यार ब्लॉग गायना कळ्ळें तुका न्हू. आली म्हणलें नाका गोवा डे ऑलरेडी जालो आनी 2-3 दीस जाले लोक रावता आसतलो म्हूण चोवपा. सो मागीर काडला आनी कोण गायज तो इकरा पडलो. सो दॅट्स इट. मागीर तरी हांव म्हणटा वयता बाडे मुगे ब्लॉग चोयता आसतले आनी म्हणटा आसतले मामी आपण ब्लॉगा येवपा आहा आतां आपल्याकले ते चेडवा फाटले आपल्याय कांतार आहा आपण येतले आतां मुगोडे बाडे पासियेंसान चोयता आसतले. आनी तेका गायज ते बरें डिसअपॉयंट जालो आसतलें जेन्ना मुगे ब्लॉग चोयले तेन्ना आपण ना म्हूण त्या ब्लॉगाचे धाकटुल्या भुरग्याक गायज मशीन डिसअपॉयंट केलें म्हूण म्हाका सारकें दूख जालें. सारकें म्हाका सारकें फील जालें, बरें फील जालें. आनी काल अकस्मात तेगेली मामीन आफ्टर 3 days तेगेले मामीन आमकां काल मस्तिगे मेसेंजराचे मेसेज घायली बिकॉज शी लायक मस्तिगे लायफ ऑफ मिस्टर अफोन्सो तेजे मेसेज घायली एंड आय वॉज लायक मुको आहलोलो फोन. आय वॉज लायक ओ माय गॉड. I was like so happy she messaged कित्याक मुगे हेजे रिप्लाय येवना आहलोलो and then I was happy and then we called her आमी उलयली स्ट्रेट अवे गायज हांवें ते मेसेज टायप करताली तेगे मामी. हांवें ती टायप बायप कांय केलें ना. हांवें सोमतो ती फोन मारलो आंटी म्हणलें आय एम व्हेरी सॉरी म्हणलें मुकोडे इसली मिस्टेक जाली आनी बाय मिस्टेक म्हणलें हांवें तेगे बाडेगे म्हणलें डिलीट केलो व्हिडिओ म्हणजे डिलीट जालो म्हूण मुकोडे नॉट ऑन पर्पज ओके बाय मिस्टेक जालो म्हूण. आनी हांव इतलो सारको दूख म्हाका काळजा दूख जालें म्हूण आमगेले धाकटुले रायजा गेलो हांवें हें व्हिडिओ घालून ना म्हूण. and apparently she was telling her mom that uncle had taken a video and nice he कित म्हणलें ताणें कितें इंटरव्यू केलो म्हूण आपल्या कडेन धाकटुलो इंटरव्यू एस केलो म्हूण आनी आपण ताका बरो आन्सर दिलें मामा म्हूण ताणें सांगलें मुस्ता. आनी गायज हेका लागून म्हाका द वे शी सेड लायक ताणें हांवें जी क्वेश्चन विचारली ते कडेन ताणें म्हाका बरी रिप्लाय दिल्ली तेजे हांव आनी उमेदीन आहलो तुमकां लायक जावपाचें गायज तें चोयलो जाल्यार. आनी तेंय ना जालें तेगे कांतारूय ना जालें बट बाकी गेले आनी कोणागे म्हाका दिसता कांतार मिस जालें. बट आय वॉज अपसेट बिकॉज ऑफ द बेबी रिता रोजागे तेंगले मुगेले मिस जालें तेंय मोबायलाचेर हाडलें. बट काल तेगे मामीको उलयता मामी म्हणलें बाबा म्हणलें बेबी रावता आख्खो ब्लॉग चोयता आपल्या कांतारू ना मामा म्हणटा म्हाका सारकें अशें जालें म्हाका भरपूर हर्ट जालें. बट हे कारणां लागून म्हणलें हांव हो टॉपीक उलयतलो हिंगा. आनी तेगे मामी सांगलें प्लीज म्हणलें तुकोडे जर तर कांतार आहा प्लीज म्हाका धाड म्हणलें म्हाका ते ब्लॉगाचे केशे भाशेन म्हणलें मुगे सबस्क्रायबरांक दाखोवपा जाय आनी म्हाका ते बेबी हॅप्पी करूं जाय. म्हाका ते बिलकूल म्हाका अपसेट करपा म्हणजे मोती आसना मुगे काडून आसना इट वॉज बाय मिस्टेक. आनी हांव तुका ब्लॉगान सॉरी म्हणटा ओके रायजा आय एम व्हेरी सॉरी इट गॉट डिलीटेड बाय मिस्टेक. तेगे मामीन एक उतर म्हणलें म्हाका. हांवें म्हणलें आमी तो आमी व्हिडिओ सेपरेट घालतली मागीर गेलो आनी मेक शुअर शी वॉचीस दीस व्हिडिओ म्हणून आमी ते सांगलें. बट तेगे मामी हांवें म्हणलें रियली सॉरी. तेगे मामीन एक उतरान म्हणलें की देवा जाय आहलो आसतलें ब्लॉगा सेपरेट गायलो तो तुम जाणाय गायज व्हडलो आहलोलो ब्लॉग थोडी कडेन स्कीप करून चोवपाची. सो येस म्हणटाय न्हू देवा जायतें जाता म्हूण. आनी गायज देवा जायतेंच जालें मुगेले ब्लॉगान तेका आयज हांवें हिंगा कांतार घालता रायजा बेबी गेले. आनी प्लीज गायज सगळीं चोयाय आनी प्लीज कमेंट मारे. हो व्हिडिओ म्हाका तेगेली मामीन धाडला ओके. आनी थँक्यू आंटी थँक्यू सो मच तुवें म्हाका व्हिडिओ धाडलो. जस्ट वांट टू से वन थिंग रायजा न्हू व्हेन शी वॉज स्मॉल व्हेरी स्मॉल लायक तेणें स्टार्ट केलोलें हूंय तें सिंग करपा. आनी तेगे मामीन सांगलोलें की आपण ते कडेन कोंकणीन उलयता सगलो गोत आनी आय ट्रेन हर लायक आपण तेका कांतरां म्हणपा हें कोत्ता मोटिवेट कोत्ता बा म्हूण. सो वेल डन टू ग्लोरिया तुका कित्याक तुका लागून तुगे चेडूं हिंगा पावलो हा. दिस इज एन एग्जाम्पल ग्लोरिया ओके. अशें करून आमगे दुसऱ्यानूय तर आमगे जी माय पाय हाय आमगेले हांव म्हणना जायत जाण शिकयताय जायत जाण उलयताय कोंकणी. बट एश को तांकां कोंकणी कांतार म्हणपा एक स्टेजीचेर येवन एक धाकटुलें कांतार म्हणपा असो तर कितें टॅलंट दिलें न्हू इट्स व्हेरी गूड. सो ऑल्सो इट्स नॉट इजी
आजरान लोक आहलो थिंगा Of आनी course. टू स्टँड ऑन दॅट म्हाका खूद हांव मातशें वयर चडयलो कोणशा आय वॉज लायक नो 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 आय कम डावन कित्याक आणि तेणे इतले बरे भाशेन कांतार म्हणलेले सारखे एक मातशें चूक नासतो एक बीट चूक नासतो एक म्युजिका बीट चुकता एक पाटी अप एंड डावन जाता बट गायज सारखें प्रॉपर सारखें द वे शी वॉज सिंगींग लायक 19 गेली शी ओके सो गायज आतां हिंगा हें कांतार घालता प्लीज चोया आखे फूल कांतार आयकाय आनी म्हाका कमेंटान सांगाय तुमकां केश लागलोले आनीक वय मशीन बरें कितें चुकयलें आनी जें चुकलें तें बरें चुकलें जाल्यार म्हाका कमेंट घाले म्हणटा देवा जाय तें जाता सो तें कांतार चुकलें आनी आयज म्हगेल्या ब्लॉगान म्हाका तें घालूंक मेळ्ळें सो गायज आतां हें कांतार हिंगा घालता चोयाय आनी समजता तुमकां लायक जातो मग अरे बाबा किती मधुर फनकार कलाकार वा लोरगिनू सो गायज कित म्हणटाय तुमी लायक जाला तुमकां खातर म्हाका जाल्यार लायक जालेलें गायज तुमकांय लायक जालें जाल्यार प्लीज कमेंटान सांगाय ओके आनी तुमचो चोयल आसतलें काय बरें सारकें क्लियर सारकें बरे भाशेन तेणें तें कांतार म्हणलां कॉन्फिडंट आनी द वे शी लायक एक्ट करता डान्स करता लायक व्हेरी टॅलेंटेड ओके सो वेल डन रायजा वेल डन रायजा लव यू आणि अशें कोण दुसरे कोणी जेन्ना इव्हेंट आसता वच थिंगा कांतार मूड स्टेजीचेर परफॉर्म कर आणि येस जेन्ना हांव येतलो दुसरे पाटी आनी तुका फूल मुगेल्या ब्लॉगाचेर घालतलो खंयच्या इव्हेंटा जरी तर तूं मेळ्ळें जाल्यार तुका लागून हांव सेपरेट कॅमेरा घेवन येतलो इन केस कोणें डिलीट जायना जावपाक ओके स्पेशल कॅमेरा घेवन येतलो तुका शूट करपाक ओके बिफोर मसी स्टार्ट्स आपणायली दुसरी टॉपिक ओके and that is very important guys so soya okay important amk important आणि ती तुमकां इम्पॉर्टंट गायज इट्स लायक अ मेसेज चुकोय नाका बिफोर दॅट आमी स्टॉलांचे गेलोली ओके आनी स्टॉलांचे आमकां जायती आमगे सबस्क्रायबर्स मेळ्ळी जायती म्हळ्यार जायती कोणे आहा कोणते आहा कोण लायक हें कोत्ताली बट सगळ्यांगे बिझनस वॉट यू से लव आमी लायक हा म्हणून गायज आमच्यान हावपा जायना जेन्ना तूं वयता आपल्याक बिझनस करूं वयता आनी आपल्याक कितें प्रॉफीट जातो वयता कितें करपा जाय म्हूण तें बिझनस घालताय हांव गेलो आनी तेंगे फुकट मेळट म्हूण हायलें गायज मुकोड्या तेसलें जायना पोटां लेगून वचपाना बट लास्ट आमी स्टॉलांचे गेली कित्याक मस्ती आकोत बिझी आहलो दीस आफ्टर द एंड काबार जालो सगळो लोक गेलो कोण ना हाली स्टॉलान निकळायताले ते आमी गेलोली आमी कितें घराको हाडटो म्हूण ओके बिकॉज वी डिडंट वॉन्ट टू कूक एट द एंड सो आमी गेल्ली आमी कितें जाय तें घेयलें सो वायल वी वर कमिंग आमकां आमगे सबस्क्रायबर मेळ्ळी ओके एंड शी इज सिल्विया थिंगा इंगताले स्वीट्स आमगेले गोवन स्वीट्स लायक बिबे दोस तेसोले ओके आनी लव गेट दॅट फ्लावर प्लीज या आनी तेगेले न्हू चेवडो आहा आनी एक चेडो आहा दोगांय तेजे बरोबर आहलोली थिंगा आनी ते म्हणपा लागले आमी तुगे टायगरा सारकी चोयताय आनी आमकां टायगर लायक आपणाय भुरग्यांक तुगे टायगर आनी आय वॉज लायक शी गेव अ मेसेज एंड ऑल दॅट आनी म्हाका काडला आनी ही फ्लावर्स दिले ओके सो ते सांगपा लागले आपणाले चेवडान केले म्हूण आय एम रियली सॉरी आय फॉरगॉट द डॉटर्स नेम बट इट्स ही ती फ्लावर्स
See, Tiger, this is for you, तू my बरे boy. यांग ते So, काय बरती guys, say, या okay? काय केलंय तिचं Oh, it's a सो must थँक्यू तुका आय डोंट नो हर नेम आय रियली फॉगॉट हर नेम बट मामीगे नाव जाणा सिल्विया आणि तेणे आमकां बिबीक दिले ओके लिटरली दॅट बिग लायक 1.5 किलो कितें आसता तें आणि ती जाणाय गायस आमकां बिबीक म्हणल्या सारखे आमगेले फेवरेट आपण चोयलो खंय तुमगे ब्लॉगाचे तुम्ही बिबीका लागून कितको झगडटाय ती दोगांय हावपाक आणि ते आख्या तें बिबीक दिला आमकां ओके आणि हेचोय तें बिबीक दाखयता तुमकां काय बरें गायस चोय टेक्स्चर चोय आणि बरें लागता गायस हांव हायन कासार जाला बिबीक ओके हांवें म्हणलें आलिशा मुज बरी हाडनाक लेगून मू कित्याक न्हू हांवें आतां जेल आनी परत ती बिबीक खायला हांवें दाखोवपाक म्हणलें हाड द डे तें आम दिलोलें न्हू हांवें नेली लायक कोटो खायलो तेजो थिंगा बसोन यू नो बरें जालां आनी जरी तर कोणाकूय जाय न्हू जाल्यार तुमी प्लीज तेका ऑर्डर करे ऑनेस्टली बरें जालां हांव फोट मारपा ना तुमी जाणा आमी तुमकां केन्ना फोट मारनाय जेवणा वदान रिव्यू गायस चोयल्यार कोट्टोलें तुमकां हांव बेश्तो हातीन दाखयता तुमकां दोन ओके या सो चोवपाक शकता गायस लेयर्स टू लेयर्स ओके सारखे ते भशेन फोट मारना सो कोणाकूय हांव जाय तुमकां दिसती पड जाल्यार आनी एकदां दाखयता ती ओके हावन्सलो रावताय हांव हिंगा तेगेलो नंबर घालतलें सिल्विया गेलो ओके कोणाकूय जाय जाल्यार तेका ऑर्डर करयता जायते यू नो स्वीट्स हें कोत्ता ऑर्डर घेता सो तुमी फोन करून विचारूं शकता तेका कित कितें आहा तें इतू टायम आसना गायस की गायस विचारपा ते कडेन आनी कित कितें आहा तें बट तेणें आमकां फोर्सफुली हें दिलें बिबीक बिकॉज ते जाणा आमकां लायक म्हणून ओके सो इतलेंच गायज सपोर्ट कराय आनी आमगे गायज हांव सांगता प्लीज सिल्विया सपोर्ट कराय कित्याक यू नो शी नीड सपोर्ट ओके हांव जाल्यार सांगतलो मुखार कित्याक तें तुमकां हांव सांगपाना गायज बट आय फेल्ट लायक म्हाका दिसलें ओके जेन्ना तांकां चोयलें हांव तांकां मेळ्ळो ओके तेगे फॅमिली मेळ्ळो तेन्ना म्हाका दिसलें हे फॅमिलीक सपोर्ट जाय म्हूण ओके सो प्लीज तांकां सपोर्ट कराय एंड हर फूड वॉज व्हेरी रिजनेबल आनी तेगे चेडवान बऱ्यो ब्रेसलेट केलोल्यो ते आमी आनी कोणागे रिलाचे चोयले आमगे ऑड्री यू नो मिलाग्रीन मामाच्या चेडवागे रिलाचे चोयले की तेणे बऱ्यो ब्रेसलेट केलोल्यो नाजाल्यार हांवूय घेवपाचें म्हाका काय फरें चोवन आमी तू बिजी आसलोली तेणें ऑलरेडी पॅक केलोलें जेन्ना आमी गेले ते दोनान रे हुंयच्यान सोदून तें बिबीक काडून दिलें तेणें आमकां सो थँक्यू वन्स अगेन सिल्विया आणि गायज प्लीज थँक यू सिल्विया आणि प्लीज डू सपोर्ट हर गायज ओके आणि गायज आता आमगेलो मेन हॉट टॉपिक ओके हुंय वचना काय काय हो मेन टॉपिक ओके आम कित घडलें तें ओके इट्स घडलें म्हणूं शकता बरें दिसलें ओके आनी कांडूय आसा जाल्यार सो कितें जालें हांव नको आय डोंट नो हाव टू एक्सप्लेन एका हे आतां हांव सांग तेका तुम कित हय इट्स अपसेटिंग तुम कित म्हणटली ती सांगाय कमेंटान ओके तुम जाल्यार कित कोत्ता हाली ते प्लीज म्हाका कमेंटान घाले इन केस तूं मुज जाग्यार तुम हालोली आलिशा जाग्यार तुम हाली जाल्यार तुम कित कोत्ता हाली जाल्यार आमकां सांगाय ओके सो गायज आमी हुंय हाल्ली आमी हुंय तरी गेल्ली ओके हय प्रमोशन वील डू इट शॉर्ट एंड थिंग्स शॉर्ट सांगता तुमकां सो रेस्टॉरंटाचो आमी येतालीं ओके येतालीं इवनिंग हय अराउंड 5 o'clock येतालीं आनी आमी आमगेली गाडी हे सायडीन भितर घेता हांवें एकल्या चोयलो थिंगा कोण सायकल घेवन आहा तो आनी तेणें आमकां चोयलो दिसता म्हाका आनी आमचो हाटी हाट तो येयलो हिंगा आमकां खबर ना बट सायकल ती आम हॉलतार आमकां तांबो पडटा हॉलताचे हांवें कोण सायकल घेना तेका चोयलें ओके आनी तो मुस्ता आमकां बरो गोचून रावता देंपरांचे सो रावता उणें 5 वरां जालीं तो रावता हिंगा आमकां ओके सो थिंग रस्त्यार रावता तो कित्याक हिंगा येयलो आसतलो आमी कोण गाडी बना चोयन तो बरो रस्त्यार रावता मुस्ता सो तेन्ना जेन्ना चोयल तो आमच्या फाटे लांब ते चोयल ना सो हांव गाडयांतूच देंवत थिंगा आहा हाय मस्सी म्हणून लावलो देंवलो सायकलीलो देंवलो हाती घेन अशें को किस घेन हें मान अशें को रोडपाय असो लागलो लायक यू नो तुका फील जाता जेन्ना रोडपाय असो आनी अशें म्हणून लागलो तूं दिव असो आपल्याक आनी तूं देवा भाशेन दिव आनी यू नो सारको इतलो हें करूं लागलो सारको म्हाका प्रेज करूं लागलो हांवें म्हणलें बाबा म्हणलें तशें कोन्नाय हांव देव न्हू हांव कोण न्हू आय एम जस्ट अ ह्युमन बींग ओके हांव बेश्टो सादो मनीस ओके ना आपूण तुगे ब्लॉग चोयता तूं हें कितें जायतें बरें कोत्ता आनी कितें आपल्याक लायक जाता सगळ्यांक लायक जाता आपल्या गेलें घरा कडेन बा सगळीं चोयताय यू नो पत्तो म्हाका किस घेता तूं देवा भाशेन म्हणटा आनी बाबा म्हणल्यार प्लीज म्हणल्यार तशें करनाका आपण हॅपी म्हणटा आपण मेळ्ळो आपण म्हणपा लागलो कितू सोदता तुमगे घर आनी म्हणल्यार तूं हुंयसोन येयला आपण म्हणपा लागलो हांसलोसोन येयला म्हाका हांसलो न्हू हय हांसलो हुंयसो बरो पयसो येयलो हांसलोच्या येयलो कितें म्हणटा हय हांसलो हुंयसो येयलो गायज हांसलो सदांच गायज स्लावेला सायकलीन यू नो आय वॉज अपसेट हितू पयलीं सद्या हांवें ताका म्हणलें बाबा तुका येवपाक कितें जाय आहलें इन केस कितें जावपाक शकतालें
And he doesn't even know our house, nothing. आमगे घर बर काय ना आठ तो जाणा अमकी एरिया Forgot हांव street जाणटो. नो लिसन तो जाणा हांव हांव व्लॉगाचे केन्ना दाखयतालो हांव अमके कडेन बस स्टॉपार वचो एक बस स्टॉपार तें तेणें चोयलें ओके हांव हुंचे कडेन बस स्टॉपाचेर वयता आनी तें चोयन तितलो तो हांवें म्हणलो न्हू म्हाका हिंगसो 5 मिनटां सो 5 मिनटां म्हणल्यार तो जाणा मस्ती ते सायडीन हुंचे तो अशी तशी भोंवन मुसता सोदून हांवें म्हणलें तेका की तुका कितकोन कळटलें आमगे घर हूंय तें ना आपण हिंगा बसून रावपा हूंय तुमी येवसो कोणू सांगसो ना आपण कोणा कडेन येवपा हूंय हय आनी हांवें म्हणलें आतां कितू गजाल म्हणे 5 वर जाली म्हणून लागलो आनी म्हणलें हांव येना आहलो जाल्यार आपण रातभर हिंगा रावपा म्हणून लागलो म्हाका न्हू अशें जालें आनी पत्तो मागीर हेंय म्हणलें तेणें लोक म्हणून लागलो व्हडले कंट्रीनी व्हडले सेलिब्रिटी मेळों वयताय लायक रोनाल्डो मेळों वयताय तेका मेळों वयताय पूण आपण म्हणून लागलो तुका मेळों येयला आनी म्हाका पत्त तशें हें करूं लागलो घेता आनी कितें करता हांवें म्हणलें चोय म्हणल्यार तशें करून नाका म्हाका लायक हांव एक सिंपल मनीस म्हणलें देवा दर्जो असो म्हाका तो दिवपा लागलो हांवें म्हणलें ना बाबा तेसो न्हू ओके आनी हांव ताका उलयतालो भायल्यान ओके एनीवेज तो स्ट्रेंजर एस म्हाका ओके सो आलिशा भितर गेलें मागीर हांव उलयताय थिंगा आलिशान म्हणून लागलें भितर येय म्हणून लागलें I was feeling bad. हय इवन म्हाकाय बॅड फील जालें बट हांव सेम टायम हांव चिंतता लायक मुगली सेफ्टी आसता आमगली कोणाकू आतां म्हणलो सबस्क्रायबर म्हणलो म्हज्यान भितर घेवपा जायना ना सी वेन इट्स ओके जेन्ना तूं आमकां कॉल कोन हय जेन्ना हय तें हांव तुमकां सांगता मागीर हय सो जेन्ना ओके कोणाकू भितर घेवपा जायना कोण अनको तो मनीस ओके इन केस म्हाका कोण मेळो येता म्हाका सांगपा जाय बाबा आपण तुका मेळो येता ओके अमक्या दिसा हांवें म्हगलें चोवपा जाय हांव केन्ना फ्री आसता इन केस आतां सांगिल्लें ते भशेन इन केस हांव येना आहलो तो रातभर तो रावपा रेडी आहलो ओके सो दॅट्स वाय आय वॉज फिलींग बॅड आनी हांव उलयताय आलिशा भितर गेलें कित्याक आलिशा हातीं कितें आहलें तें भितर दवरलें आनी आलिशा म्हणून लागली भितर येय म्हणून सो मागीर ऑब्वियसली कोण तुका मेळो येयला इतलो पयसो तूं भायल्यान इतलो तो उलोवपा ना आम काडल्यान येयलें भितर ओके भितर येयलें बस म्हणलें मोच काडटालो हांवें म्हणलें मोच काडनाका कित्याक आमी गायज मोचे काडना आनी कोण येयले हांव केन्ना काडूं लायना मोचे म्हाका लायक जायना कित्याक एट दी एंड आमी क्लीन करपा तें आमगे कोत्ताय डेली क्लिनींग आसता आनी म्हाकाय गायज विदावट शूज विदावट स्लिपर्स म्हज्यान रावपा जायना म्हाका जाय सो हांवें म्हणलें भितर तरी आसतना तेणें काडलें मोचे इट्स ओके म्हणलें मागीर काडला आनी बसवले आमी बऱ्या बसोन उलयताय जायतो गो खबर मारल्यो हांवें म्हणलें तुका कितें जाय पिवपा सॉफ्ट ड्रिंक पितलो बियर पितो म्हणून लागलो सो गायज हांवें ताका मागीर एक बियर दिली ओके आनी आमी उलयताय आतां डिस्कशन आतां तुमकां आलिशा सांगतलें मागीर हांव मुखार सांगता तुमकां दॅट्स वन म्हाका कळलें लायक तो उलयतालो न्हू त्या दोना मातशें इमोशनलूय जालें सो आय वॉज लायक ओ गॉड वॉट्स हॅपनिंग म्हाका मागीर बरें दिसना देन वेन ही आस्क्ड फॉर बियर लायक मस्तीन ताका ऑफर केलें देन आपणा बियर देदोड मागीर म्हाका डावट पडला मे बी हीज लायक नो तें लेगून सोडतो ओके तें डावट पडलें तें मागीर खबर सोडतो हांव तुमकां सांगता मागीर कितें जालें तो आपल्या कामाचें सांगो लागलो ओके आपल्या कामाची भाशेन त्रास करताय आनी कितें रिसंटली एशेश जालें आनी कितें कितें सांगपा लागलो हांवें म्हणलें बाबा आतां सद्या तूं कामा आहा म्हणून लागलो आपण कामाक आतां कामा वयता म्हणलें दॅट इज गूड म्हणलें तें कितें जालें तें सोंडी तें कितें जावपा आहा तें जालें ना म्हणून लागलो गोंयकारू म्हणून लागलो आपल्या त्रास करताय गोंयकार जायन म्हणून लागलो आपल्या असले त्रास करताय म्हणून लागलो सारके आपल्या उमके गेटी कडेन बरे पयस आहा थिंगा तशें करून म्हणून आपल्या त्रास दिताय आनी लेस टायम दिताय ते विदीन टायम लिमीट आसता त्या टायमा भितर तुगे तें काम जावपा जाय म्हणजे आपल्या तें टार्गेट दिताय म्हणजे लेस टायम बट टोरी आसता म्हणून आपण हार्ड वर्किंग आपण कोण दिता ती टार्गेटां बट टोरी आसता म्हणून आपल्याचें हें करता म्हणलें ओके आतां कितें करता म्हणलें काम करता वय म्हणून लागला आपण काम करता 2 कोडी करता हांवें म्हणलें दॅट इज गूड म्हणलें ती खबर सोंडी कित्याक ती जाली आनी तुका 2 काम म्हणलें 2 कोडी काम करता यू शूड बी हॅपी म्हणून सो तें जालें मागीर उलयताय जायतो गो उलयताय आनी म्हाका गायज तुमी जाणा हांव येयलें कितल्यांक सुमार 5:30 हय हें उलयता गायज 6:30 जालें आनी म्हाका आमगेलो ब्लॉग एडिट करपा जाय गायज ओके आनी पिकनिकी ब्लॉग करतालो हांव ते दीस आनी आतां कितू उलयताले आमी ओके उलयता रडपा लागलो मदें अशें करून हांदार हात दोन पत्त म्हणटा देवा सदांच्यान सांग म्हणटा तूं सारको देवा भाशेन म्हणटा ओके म्हणलें जालें ओके आतां मागीर कितें जालें म्हाका सॉरी म्हाका जातालो टायम ओके सो टायम जातालो आनी गायज जेन्ना कोण येता अंडरस्टँड जावपा जाय म्हाकाय काम आसता आमगे एडिटींग आसता आनी हांवें मागीर म्हणलें म्हाका आतां एडिटींग करपा जाय म्हणलें म्हाका आतां म्हणलें आतां बसतलो तो म्हणलें हांव सकाळ उठतलो म्हणजे सकाळीं जातलो म्हणलें एडिटींग करून म्हणटा आयकोता बट he didn't want to go he don't want to go like at all okay तेका वचो नाका
आणि देन आफ्टरवर्ड्स आय केम टू नो तो मातशें पिलोलोय आहलो Yeah, that's when like या मागी हय मागी जेन्ना कळलें जेन्ना तो चोडू अशें को रडपा लागलो म्हणजे हात दोन म्हाका पतपत दियो म्हणटा म्हाका जें लायक जायना जाल्यार पतपत तूं देवा भाशेन म्हणटा गायज तें कोणाक लायक जावपा like it at all. तू चोयत जाल्यार vlog आमगेलो. We didn't mind to आमगे येईल म्हणून like you know एक हे आसता की फोन कोण येवपा जाय कोणागेर वयता. हे गायज फोन कोन पयलीं सद्या बद्दल आनी यू नो मागी कितें जालें तें चोय हांव मुगे कॅमेरा मुगे डावनलोड करपा मुगे मोबायलाचेर करपाक कॅमेरा तो म्हणटा ना ना कॅमेरा काडनाका यू नो आय वॉज लायक अरे तूं इतलो बरो मुगेलो सबस्क्रायबर जाल्यार यू नो हांव कॅमेरा तेगे काडना लेगून कॅमेरा मुगेलो ते मुगे ट्रान्सफर करपा जाय म्हणून हांव तो एडिटिंगाचें करपा तेका सोलमस्तां तेगे काड म्हणून ना ना आपल्या कॅमेराचेर येवपा नाका म्हाका मातशें हें जालें म्हणजे हो इतलो तर सबस्क्रायबर म्हणटा आपल्याला इतलें एटलीस्ट वूड हॅव सेड ओके आपण तुजे बरें इतलो पयस येयला सायकलीन येयला आनी लोगूच व्हिडिओ काडले एनीवेज म्हाका काडूं नाका आहलो हांव कोणाय परमिशन घेयले बगर हांव काडना ओके तेणें तेका नाका ओके सो देन आय केम टू नो दीस गाय वॉज बीट ड्रंक ऑल्सो मातशें हें आहलो तो पिलो आहलो ओके राग दोन नाका तूं चोयत जाल्यार तूं कमेंटानूय तुज्यान घालूं जाता हिंगा कमेंट मारूं जाता ओके वय आपण तो म्हाका तूं कित्याक म्हाका तुजें नांव उडकासना आनी म्हाका दिसता तुवें नांव सांगलोलें हय सांगलो दिसता म्हाका आनी इतलें उडक आसा म्हाका तेणें सांगलें आपण सांग्या वयल म्हणून ओके सांग्या वयल कितें म्हणलें तेणें ओके इन केस तूं व्लॉग चोयत जाल्यार प्लीज कमेंटाक घाल येस आय वॉज द पर्सन हू केम आनी यू नो मागीर कितें जालें हांवें म्हणलें आतां वचोना न्हू गायज वचना म्हणटरी आतां तुका वच म्हणून जायना म्हज्यान न्हू हांवें आलिशा कितें म्हणून लागलें आलिशाकूय कळलें म्हाका टायम जाता म्हणून कित्याक आय वॉज कीप सेयींग लायक म्हाका एडीट करपा जाय आलिशा कळलें म्हाका एडिटूय करपा आलिशान कितें म्हणलें लव गो फॉर शावर फ्रेशन अप जाव आनी यो म्हणून यू नो I said it because I thought okay तो म्हणटलो यश म्हणलें आपण आता यू नो हें आलिशान कित्याक म्हणलें म्हणजे जेन्ना यश म्हणटलो तो घडी वयतलो कित्याक आलिशा एकटें आसतलो न्हू अनकोत्या मनशा बरी आलिशा कितको बसून रावतलें सो हें आलिशान म्हणलें इट्स लायक अ थिंग लायक टू से इनडायरेक्टली म्हणटा तेका अंडरस्टँड जावपा म्हणजे चल तुवें वच बाबा आतां तोय ना वयता आपण एकले आहा आनी आपण आनी कितें उलयतले गायज तो तरी वचपा रेडी यू नो वॉट ही सेयींग तूं नांवन यो खंय आपण रावत खंय गाय आय वॉज लायक वॉट इज दीस लायक यू नो मातशें पूण मनीसपण आसपा जाय ओके हांव मुगे सांगता मातशें पूण मनीसपण आसपा जाय लायक ओके तूं एक अनको तो मनीस मुगे घरा हांवें तुका तरी भितर घेयला आनी प्लस तूं मुगे बायले बरी रावन कितें आस म्हणून उलयतलो लायक आय डोंट मायंड ओके आय डोंट मायंड आनी यू नो नॉट इन अ रॉंग वे बट यू नो मुगे तकलें ना रे म्हणलें ह्या न्ही कितें म्हणलें हांव तो तरी हांव न्हांवन येवं पुशा तो रावपा रेडी आहा आय वॉज लायक Yeah, then I told Masti, Lava don't go now. आणि ते आलिशा म्हणून लाव डोंट गो ना आनी हांव पिसोंक गायज हांव कांय वचना यू नो आय वॉज प्रिटेंडींग लायक ओके हांव वयतलें वचपा जाय आहलो तेका बट हय वचपा जाय आहलें बट ना आली सेफ्टीज गायज यू नो एनीवेज तो कांय करपी नाहलो कितें जावपी नाहलें बट तरी न्हू मनशा हें आसता अनकोतो न्हू मनीस सो आली म्हणून लव डोंट गो ना म्हणून आफ्टरवर्ड्स हांवें म्हणलें ओके सो तरी तूं वचना न्हू सो हांवें म्हणलें इट्स ओके घोडे बियर काबार जावपा रावता काय बियर पिवपासान हांवें कितें केलें गाय सो ह्या हाल ना न्हू हांवें मुगेले हेडफोन्स गेले हांव मुगेले कंप्युटराचेर गेलो बसलो तो तरी वचना गायज हांव यू नो हांव मुगे बिजी आहा उणें वद्दर जालें हांव थिंगा हें करता सो कोण मागीर कितें आलिशान कितें जालें तें हांव नका आलिशा सांगतलें कित्याक हांव काना घालना आहलो म्हाका कांय आयकय नाहलो बरें दिसना कित्याक तो थिंगा ओगो बसोन आहा आनी हांव थिंग मुगे टीव्ही ऑन कोन्न आहा सो आय वॉज लायक हांवें उबें रावलें हांवें म्हणलें ना जांभोळ काडलें बिकॉज आय वॉज एक्चुली टायर्ड जांभळा मागीर तो म्हणपा लागलो तूं कासार जाल्यार हांवें म्हणलें ओय आमी गोवाड्याकूय गेलोली मागीर हिंगा प्रमोशनाकूय गेलो आनी तेंय सांगलें हांवें म्हणलें काल न्हिदलो ना तो म्हणलें उठोल मातशें म्हणलें धड लायल ना लेगून एक वर लेगून न्हिदलो ना म्हणलें सोमतो उठोन म्हणलें हांव थिंग गेला प्रमोशनाक हें करपाक सो म्हणलें इतलो हांव टायर्ड आहात म्हणलें म्हाका हेंय करूं जाय तरी तो वचना मागीर हांव उबें तें म्हणलें ओय हांवें म्हणलें ओय तेजेरूय म्हाका चान्स पडलो हांवें म्हणलें ओय फॉरेन टायर्ड आहा कित्याक हांव म्हणलें न्हिदोना हांवें सारकी मागीर हांव उबें रावलें मागीर तो आपण वयता म्हणपा लागलो अनदर थिंग गायज जेन्ना म्हणलें ओय ओय आपण वयता तेदोन म्हणलें मागीर हांव बेग बेन अनदर थिंग गायज यू नो हांव मागीर एकदां सारको आय वॉज व्हेरी अपसेट यू नो म्हाका राग येयलो केन्ना गायज हांव तुमकां सांगता तूं म्हणटली मसी कित्याक राग येयलो यू नो तो येयलो आपण म्हणलो तुमकां एक सांगूंक सोदता विचारूंक सोदता कितें उलोवपा सोदता आपण उलोवपा जाय तुमकां कितें म्हणलो
हांवें म्हणलें कितें उलोवपा जाय म्हणलें मागीर ना आसूं म्हणून लागलो ती खबर सोड केन्ना तुका मेळटा तेन्ना आपण सांग Personally हय वेट आय विल टेल दीस वन सो केन्ना पर्सनली मेळटा तेन्ना आपण म्हणून लागलो तुका सांगतालो गायज मुगे टाडाचको आसलें समजें म्हणजे तूं आमगे थिंग येयला इतलो पयसो मेळोंक मुगे घरा येयला आनी म्हाका पाजल कोत्ता मागीर सांगता म्हूण गायज मुगे तकली फिरली एसली आय वॉज लायक हांवें म्हणलें आनी पासेस काडूं जायना मुखार लायक तूं मुजे बरें उलोवपा येयला ओके मेळो येयला यू हॅव हांवें ताका तेंय सांगलें सी म्हणलें तूं मुजी जी सांग आलिशाओजी सांग हांव म्हणलें दोगांयकू म्हणलें प्रॉब्लम ना कसली वस्त म्हणलें तूं उलय म्हाका प्रॉब्लम ना कितें विचारपा जाय विचार आमकां म्हणलें दोगांयकू प्रॉब्लम ना ते भाशेन न्हू म्हणलें हांव म्हणलें अंडरस्टँडींग आम अंडरस्टँड जाताय म्हणलें तूं कितें आहा तें सांग ना म्हणून लागलो तरी म्हणून लागलो ना ना आपल्या सांगना तूं हय बरें दिसना म्हणून लागलो बरें दिसना म्हणून लागलो केन्ना मेळटा तेन्ना सांगता म्हणून लागलो हांव गायज तेन्ना मातशें तापलो तूं सांगता जाल्यार आज सांग नाजाल्यार म्हणलें सांगनाका नाजाल्यार सांगना सांगता आज सांग म्हणून सांगलें सो कित्याक म्हाका राग तूं मुजी बरें येयला आनी म्हाका क्वेश्चन म्हाका घाल हांव रातभर कितें चिंतपाचो गायज म्हणजे हो कितें सांगो येयलो गाय कितें हाल्लो गाय आय वूड हॅव बीन लायक आखो रातभर चिंतपाचो हो कितें येयलो केसो इंटेंशन आहलें कितें आहलें गाय ऑन टॉप आय वूड हॅव थिंक लायक हांव चिंतता आहलो कितें जालें आम कितें केलें गाय वो आम कोणाक कितें म्हणलें गाय वो कितें जालें वो सांगो सोदना वो कितें झगड्यां खबर कितें जाली वो कितें तरी जालें गाय मुगे घरा हांवें क्वेश्चन मार्क करप म्हणजे मुगे तकली फिरली हांवें म्हणलें तूं सांगता आतां यू हॅव टू टेल म्हणलें सांगता सांग ना जाल्यार सांगो नाका म्हणलें तेका कळलें म्हाका राग येयलो मागीर तो सांगो लागलो आपण म्हणो लागलो हय कोण इंचाल म्हणो लागलो ओके तें सांगता आतां तुमकां कोण इंचाल म्हणो लागलो मातशी खंय टायगर अगेन पूत म्हणटा ओके नो हय टायगरा खंय हांव पूत म्हणटा ऑब्वियसली गायज इट्स अ पॅट ओके हांव तेका पूत म्हणो कितेंय म्हणो ओके I call him Put, I call him Son, sometimes I call him anything, मुझ तोंडा कितें येता तेका म्हणटा ओके सो आपल्या कोण म्हणो लागल खंय तो पूत म्हणटा कित्याक भुरगीं ना समथींग ही सेड नो तेंगे भुरगें ना मो सो हय इतलें कितें म्हणलें ताणें तुमगे भुरगीं ना हांवें म्हणलें ना म्हणलें आम म्हणलें काजार जालें जायतो तेंप जालो आमगे भुरगीं ना देर इज नथींग रॉंग म्हणून सांगलें आनी कोण तुका विचार तेकाय सांग म्हणून सांगलें एक तर पेट तुगेले तेका पूत म्हणून तेका हितून कांय ना म्हणलें सो ऑल आय हॅड टू से इज जेन्ना देव दितलो आमी घेतली आम सदां तेंच आम सदां म्हणटा तेंय सांगलें बाबा चोय म्हाका म्हणलें तुवें सांगेल म्हणलें आतां म्हणलें मुगे तकली मातशें शांत जाल्या म्हणलें म्हणजे हय तूं म्हणली पोवपा तूं आनी सांगत ते भाशेन मागीर मेळ सांगतलो पर्सनली म्हणे तूं कितें आहा म्हणलें भुरगीं ना हितून वचपा कितें आहा ना जेव दिता त्या दोळांक घेता म्हणलें सो तूं म्हणलें इतलो अपसेट जायनाका आनी इतलो म्हणलें बॅड फील जायनाका कित्याक आमकां भुरगीं ना मो आमकां देव दिता तेन्ना आमी घेतले मो ओके आमकां आसतलें मो भुरगें आनीक आनी कितें म्हणलें तेका हय इतलें तें सो इतलें म्हणलें ताणें तेका हें सांगो जाय आसलो तो आडकोडतालो बट जेन्ना तूं सांगो येयला तूं म्हाका क्वेश्चन मार्क करूं जायना हय आमगे तकली पिडे जाता आहलो जाल्यार आरे वो कितें जालें कितें इन्सिडंट जालो कितें जालें सो तेका तें हातालें विचारपाक की आमकां भुरगीं ना कित्याक तेका कोण म्हणलें खंय आनी गायज हांव तेंय सांगता म्हणजे तुमकां गायज केसो आडकोड जाता म्हाका भुरगीं आसूं नासूं ओके हांव म्हणना रॉंग वे म्हणना ओके अनदर टायम आमी हो टॉपीक उलयताले बट इवन दो आय एम कॉलिंग अ फॅट पूत सो मुगे हांवें टायगरा पूत म्हण जालें तूं कितें आहा गायज तूं केसो आडकोड जाता हांव नको ओके सो गायज इसो कुसलो मन दवरनाका बरे भाशेन खालतीकायेन मोगान जिये गोंयकार आमी गोंयकारपण तुमी धुरी हांवें लास्ट टायम ब्लॉगा म्हणलेलें गोंयकारपण गेलो खंय काय हाली चाडयो खबरो कुण्णाट काय हेंच आमगेले गोंयकारा कडेन जाता आनी कांय जायना ओके हांव सगळ्या म्हणना दिसतो मनीस आसता आसतले तो बाडो ही मेसेज घेवन म्हाका सांगो येयलो इतलो पयस तेका खंय तें बरें दिसना की तें हय सांतानंद तुमकां दितलो इतलें जाय म्हणलें हालीं तुमगे म्हणलें मागणी जाय आमकां तो बाडो न्हू तेका कोणें म्हणलें मुस्ता आनी ही इज वन ऑफ माय गुड सबस्क्रायबर सारको मोगा सबस्क्रायबर तेका जेन्ना तें म्हणलें की मातशी टायगरा पूत म्हणटा तेंगे भुरगीं ना मरे कितें समथींग तेका कडेन इन्सल्ट केलो आसतलो तुगे युट्यूबर एस्को तेका पूत म्हणटा मरे तो इन्सल्ट तो बाडो घेवन थोडेशें मारलें आसता आनी तो रागान तो बाडो मुजे बरें येयलो आसतलो म्हाका डिस्कस करपाक आनी जेन्ना आमी दोगांय हांवें दिसोवन घोडे तेका जावं नासतलें बट तुमकां कितें गायज म्हाका तुमी कितेंय क्वेश्चन विचारलें म्हूण म्हाका न्हू केन्ना म्हाका राग येना हितून क्वेश्चन कितें म्हाका आन्सर करूं जाता जाल्यार हांव करतलो आनी गायज इट्स अ सिंपल क्वेश्चन आय डोंट हॅव अ किड दॅट्स इट हितून कितें आहा व्हडलें इतले लोक आहा गायज संवसारांत भुरगीं नाहलोलीं बट गायज हांव तुमकां सांगो आजून आनी एकदां सांगता म्हाका न्हू आजरान भुरगीं आहाय म्हाका धाकटीं धाकटुलीं भुरगीं म्हाका इतलो लायक कोत्ताय
आश्रमान म्हण नासतना गायज हांव सगल्यांक हांव मुगे भुरगीं आहा इतलीं न्हू तांकां हांव सगल्यांक मुगे कितें आदार दिवपा आहा तो दिता सदांच ओके आनी सदां दितलो तूं म्हणशे आमी गायज एक भुरग्या लागून रडनाकाय ओके हिंगा संवसारांत इतलीं भुरगीं आहाय जे तांकां निड्स आसताय तांकां आदार जाय आसता पयशां आदार ड्रेसां युनिफॉर्म जेवणाचो आदार गायज असो जायत आदार जाय आसता तो करे तो दिये जो हांव कितको कोत्ता तेश कोन्न तो आदार दिवपाक ट्राय करे ना मग चाडयो खबरो करना काय ओके चड सांगना तुमकां माय जस्ट वॉन्ट टू से वन थिंग आमकां तेजे अगेन्स्ट कितें ना यू नो वयर पात्रांव आनी तुजें नांव लोकांव तूं म्हणशी हांव तुजें रागान उलयलें हांव तुजें बरें आहा तें सांगता बट आम बोत दिसना की चोय एट द एंड ऑफ द डे तूं फर्स्ट ऑफ ऑल येयलो तूं नोकाक लांब खंय रावताय ती ऑल यू नीड तूं फकत जाणा आसलो आमी ते स्ट्रिटीचेर थिंगा भितर सोदताय म्हूण ओके आनी इमॅजिन कर आमी ऑलरेडी घराको आसलोली आनी तूं आमकां थिंग दिसती पडपा नासलो आनी तूं रातभर थिंग रावता आसलो रावपाचो न्हू सो आमकां बरें दिसना तेश इतलें सांगू सोदता एश को कोन्ना काय जरी तर तुमकां म्हाका मेळो येवपा जाय ओके येयाय मेळपाक पूण सांगाय अमके टायमार आमकोण अमके दिसा येतलो मुगे जायत सबस्क्रायबर येवन गेले आमगे सांगोन येताय सांगोन येताय तूं अनकोतो येतलो आनी भायल्यान रावतलो आनी हांव कितको अडकतलो गायज आनी तूं म्हणशाय लायक मातशी म्हणटा टायम ना म्हणना गायज तुम जेन्ना सांगोन येता आम फ्री रावताय आम फ्री रावताय कित्याक गायज तुमी जाणाय चडसो आतां स्पेशली नाव गायज इतले इव्हेंट आहाय डेली दिसा दोन आयज लेकून हाय गायज इव्हेंट ओके आयजूय इव्हेंट आहा घोडे आमी थिंग वयतलीं जाल्यार खबर ना गायज न्हू हूंय ना हूंय वयताय आमी आमगे ब्लॉग करपा हूंय ना भायर वचताय चडशीं घराको आसनाय आमी आयज घराको सावन ब्लॉग केला यू नो बारीकशी हें केन्ना तुमकां येवपा जाय बारीकशी डिस्टन्सी दुरे फोन करे मेसेज घाले इजी गायज हांव तुमकां ना म्हणटलो तुमकां केन्ना ना म्हणटलो ना बट एश कोन स्ट्रेंजर एस जाय जाल्यार म्हणटरी गायज यू नो पयलीं सद्या घरा भितर घेवपाक हें जाता तुमी जाणाय गायज कसले इन्सिडंट घडटाय ओके आनी तो म्हाका पयलीं गोंयकार म्हणून खबर ना तो हांवें चोयलो तेका सायकलीचेर थिंगा हय हांवें चोयलें तेका बट आमी भितर येयले तेन्ना टनाचे चोयलो बट आय डोंट इवन नो म्हाका पंजाबी अशें दिसलें बट जेन्ना तेणें म्हाका हिंग जाप केलें तेन्ना हांव गाडयांनू देंवन भितर वचपाक हे मसी म्हणलें तेन्ना हांवें म्हणलें हो कोण म्हाका अडकता आनी लायक म्हजे भाशेन हाडबाड आहा तेका ओके बट ही इज अ नायस पर्सन बट गायज यू नो इलें ड्रिंक गेलो आहलें तेकाय घोडे यू नो म्हजे बरें बसोंक जाय आहलें मातशें टायम बट तेकाय बरें खबर ना म्हाकाय जायत काम आसता म्हूण ओके आनी ओनली थिंग गायज म्हाका बाबा तूं चोयता ओके येन म्हाका तो किस घेता लायक देव देव म्हूण गायज आय डोंट लायक दीस आय एम नॉट गॉड हांव देव न्हू हांव कोण न्हू आय एम जस्ट अ ह्युमन बिंग ओके तुमचे भाशेन आडकातीचो मनीस ओके हांव देव बेव तेसो कांय ना ओके हांव सदां म्हणटा थँक्यू तुका थँक्यू म्हणटा तूं येयलो म्हूण आनी इतलो पयस सायकलीन म्हाका मेळो येलो म्हूण वीच इज व्हेरी गुड आनी इट्स बॅड ऑल्सो गायज म्हाकाय सायकलीन स्कुटरान एक पाट एक्सिडंट जालोलो तुमी जाणाय ओके सो आनी दीस एरिया गायज इंडस्ट्रियल स्टेट हिंगा ट्रक न्हू इतले फास्ट वयताय सारखे एरियाक सायकलीन बघायच येवपाक ट्राय करू नका ये आहे तुम्ही गाडयान ये बसीन ये बट सायकलीन गायज तुम्ही इतू पयसो येना काय ओके ऑल्सो लायक आम प्रॉब्लेम ना सांगले ते भाशेन तू येयलो म्हूण बट थँक्यू तुका हांव प्रेज करता कित्याक तूं येयलो तूं म्हाका इतलो मानता म्हूण नेक्स्ट टाइम प्लीज सांग आम फ्री रावतो तुमकां तुगे फॅमिली घेवन यो आमगे नो प्रॉब्लेम आपण येता म्हूण सांग आपणाय बायल भुरग्यांक घेवन ती सांगला आमकां बायल भुरगीं हाय म्हूण सो प्लीज तूं यो आमकां प्रॉब्लेम ना सांग पूण आमकां सांग मेसेज केन्ना येता सांग एक कमेंटू घाल आम तुका नंबर दिताय आनी तुमी यो ओके सो आतां गायज तुमी म्हाका हांव आतां चड उलयना ओके आतां तुमी म्हाका प्लीज कमेंटान सांगाय सो तुम हालो जाल्यार तुमी कितें करपाचें व्हॉट यू से या ऑनेस्टली फ्रॉम हार्ट लायक आम कितें तेश कोन लायक यू नो आम सांगपा आसो ना ही टॉपिक बट आम दुसऱ्यान केलो नाका एश कोन हांवें ही गायज टॉपिक कित्याक सांगल्या कित्याक न्हू आयज तो येयला मेळपा तो दुसऱ्या सांगतलो बाबा आपण गेलोलो थिंगा आपल्या मेळ सो दुसरे फावट आनी कोणा येवपाक शकता दुसरे फावट इतलो पयस येता आसतना तेका कोणा एक्सिडंट जावपाक शकता कोणा कितें जावपाक शकता यू नो आमकां लागून तुम वायट जावं नाका आमकां कोणा यू नो सो ऐसा कोन्ना काय येवपा जाय बरें मातशी फोन करे मेसेज करे मातशी बिलने बसी नो ओके आनी जाय तितलो बसताय प्रॉब्लेम ना बट टेल अस कित्याक कित्याक हांवें मगे फ्री टायम दवरूंक पडटलो म्हाका जेन्ना तूं मेताय कळटा जाल्यार हांवें मगे सगळें रेडी करून दवरपा जाय की ओके हाल्या ब्लॉगूय घालपा जाय आसता म्हाका यू नो हांव मगे सबस्क्रायबरां डिसअपॉयंट करून म्हाका लायक जायना की अरे हांवें ब्लॉग घालना जायत पाटी चुकता ओके लेट जाता सो तेन्ना मागीर म्हाका मेसेज करता सबस्क्रायबर म्हगेले अपसेट जाता अरे मातशी तुगे ब्लॉग येल ना आमगे आयज दीस बर गेल ना तुगे ब्लॉग येना जाल्यार आमगे दीस बर वचना असो जाता ओके सो राग दोन नाका बाबा ओके तूं येल म्हूण म्हाका बरें दिसलें आनी तूं यू नो तूं म्हाका इतलो मानता सारको सांगिल्ले ते भाशेन तूं देवा भाशेन म्हाका दर्जो दिता सो
ओके थँक्यू ओके आनी अशें करून येनाका सायकलीन केन्ना मेळो येत जाल्यार सांग ओके आनी सांगून यो फॅमिली घेवन यो बायल भुरग्यांक घेवन यो म्हाका प्रॉब्लम ना ओके इतलें गायज आयच्या ब्लॉगान तुमकां सांगता ओके आनी समजता आयचो ब्लॉग मुगेलो तुमकां लायक जालो आसतो आनी प्लीज गायज कमेंटांक घाले ओके दोनूय टॉपीक म्हाका समजता तुमी आख्खे चोयलो आसतलो म्हाका हाल्या कमेंटाची कोट्टलें कोण कोणें फूल ब्लॉग चोयला आनी कोण कोण जो कमेंट मारतलो म्हाका कोट्टलें ओके हो फूल तुमी ब्लॉग चोयल मू इतल्यान गायज आयचो ब्लॉग हिंगा एंड करूया मगो सो समजता गायज आयचो ब्लॉग तुमकां लायक जालो आसतो मू लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करूया शेअर करूया आनी सबस्क्रायब बी करूया थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज मोग आसून मेळ्या तुमकां फाल्यां मुगेल्या न्यू ब्लॉगान टील देन गायज बाय